2019 मेगा भरती येयली तेन्ना सुदिनान म्हाका मिनिस्टर सुदीन ढवळीकर आसा तेणी म्हाका मोठ्यान उलय म्हाका सुदीन ढवळीकर आसा ती डायरेक्टली सांगलें की आतां तूं निखिल देसाय आनी उत्तम पार्सेकर आसा पळय तेंचे कडेन कॉन्टेक्ट कर कित्याक ही मेगा भरती आसा सो तुवें तेंचे कडेन कॉर्डिनेट करून तुवें घेवपाचें म्हणून सो मागीर हांव ती एप्लिकेशन आमच्या कोणा रिफर जावन म्हाज्या रिलेटिव्स आनी कोण फ्रेंड सर्कल तेंचे कडल्यान ती एप्लिकेशना घेवन हांवें फुडें प्रोसीड केली आनी तेजो एमावंट अरावंड 613 एप्लिकेशन्स आसली आनी 17.68 CR एमावंट आसा सो तो एमावंट हांवें तेंचे कडेन पावयला निखिल देसाय आनी उत्तम पार्सेकरा कडेन पावयला. मिनिस्टरान हे केल्ले पयशे घेवपा खातीर हय पयलीं तेणी सांगलेलें पयलीं म्हजे जॉब्स इवन खूब जाणांक जॉब्स मेळिल्ले सुद्दां आसा. कितले जाणां Police has taken a view very seriously. आज पासून म्हजेर कसलोच हे कितें ना हांव बरे तरेन आज पासून लोकां कडेन वांगडा सबंद गोंयचे लोक म्हाका वळखता म्हजे फॅमिलीक वळखता म्हज्या बापायक सगळ्यांक वळखता सो देर इज नो क्वेश्चन. पोलीस हेज आस्क्ड फॉर 14 days. पोलीस कम विथ 14 days रिजल्ट मागीर हांव उलयतां. तुमच्या टार्गेट करता कोण कारण प्रेसिडेंटांनी म्हळां की पक्षाक टार्गेट करता म्हणून कोण तरी तुमच्या ऑफिसान जर काम बीन करताले ते सर तेंच्यांनी सांगलां की हांव तुमच्या ऑफिसान आसलें म्हणून कामाक म्हज्या ऑफिसान कोण ना म्हज्या ऑफिसान जर कोणी काम करताले फायनान्सा आनी एकाउंट्सांतल्यान पेमेंट जाता तांकां तातूंत वचून पोलीस चवकशी करतली. फायनान्स म्हज्या ऑफिसांतले सगळे स्टाफाक फायनान्सांतल्यान पेमेंट जाता एकाउंट सेक्शनांतल्यान आमी बील एकाउंट फायनान्सांत धाडटात फायनान्स एकाउंट्सांतल्यान डायरेक्ट पेमेंट करतात आमचे कडेन हे सुद्दां ना. आज स्टेटमेंट घेतले आनी तितून PWD मिनिस्टराचीय नांवां घेतली आनी तेणी म्हटलां की आपूण जेन्ना MGP ऑफिसान कामाक आसले तेन्नाच्यान हे सगळे जॉब येता काम नाशिल्लें ते केन्ना ऑफिसान नाशिल्लें ते कितें सांगता ते ताकाच खबर आनी इन्वेस्टिगेशन चालू आहा न्ही कंप्लीट जावन दी मरे. पूण तुमी पक्षाचे मिटींग आनी तुमकां आपयता न्ही पक्षाचे ते केन्ना कामाकूच नाशिल्ले रे MGP. शी इज डिस्टर्ब तुका दिसना शी इज नॉट शी इज डिस्टर्ब ती शिकयता तें उलयता अशें दिसता मुद्दाम टार्गेट करता कोण तरी शिकयता तुमच्या पक्षाक आनी तुमच्या मिनिस्टराक मुद्दाम टार्गेट करपाक लायला की कितें हें सगळें सत्य आतां पण 8 दिसां येतलें न्ही भायर. क्रायम ब्रँच पळय क्रायम ब्रँच पळय न्ही इन्वेस्टिगेशन चालू आहा तें इन्वेस्टिगेशन जालें की सगळें भायर येतलें न्ही तेज्या नंतर उलोवपाचें. तेंच्यांनी म्हटलें ऑफिसानूच इंट्रोड्यूस केला म्हटलें आरे ऑफिसांत ते नाच जाले केन्ना अशें कितें रे 2009 ते आज पर्यंत कोण त्या नांवाचें कोणूच ना. ऑफिसांत आशिल्लो तो आमचो एक्स कमिशनर लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट मार्दोळकार तो 9 ते 2022 पर्यंत आशिल्लो. ताका विचारना परतो येतलो सांगचो तुमकां आपयता ऑफिसां आसपाक जाय न्ही अशें खोटें उलोवन तेंची चाल कितें कोणाची कितें ती आमकां खबर ना कितें जातली कित्याक टार्गेट करता काय दिसता तुमकां खबर ना आमकां न्ही आमकां कांयच खबर ना वी आर इनोसंट. पूण तुमी शोधला इतले एज अ पक्ष तुमी शोधला इतले ह्या गजालीचो कसल्या आमकां पक्ष मजब तें आसा की ना आत्तां म्हज्या स्टाफा आपोवन क्रायम ब्रँची जुने स्टाफाक ते गेल्या मरे ते आसा की ना रोल पेलाचेर आसा कितें केलां केन्नाच ना न्ही. तुमची सायड फूल क्लियर आहा म्हणटा तुमी फूल क्लियर आहा तें ऑफिसांत काम करनाशिल्लें केन्नाच काम करनाशिल्लें. हें नवें ऑफिस घेतलें ते पयलीं ताणें कितें म्हणलें 2009 आपूण आशिल्लो 2009 आमी तें ऑफिस घेवना 2012 आमची सेल डीड जाल्या. मागीर ताणें कितें तरी म्हणलें 2019 कितें आपूण पयशे दिले 2019 आमी सरकारान ना 2022 पर्यंत हाव इट मॅच एंड हू हॅज मॅच इट लेट इट कम फॉरवर्ड नो कोणतरी मुद्दम टार्गेट करतात ऑफकोर्स इट इज लायक दॅट न्ही विचार करा 80 जाणांक कामाक सुद्दां लायला म्हटलं ते खंयचे 80 जाण तो नासतना PWD मिनिस्टर ताका तुमी विचारप बरें आशिल्लें 80 जाणांचें नांव तरी दी म्हणून तुमी विचारप ना तिणें विचारलेलें ती म्हणटा आपूण तें सांगपाक शकना म्हणून शी हॅज बीन यूज्ड बाय समबडी एल्स मे बी. अरे आमचे कडेन ना कामां आसल्या कामां आसून सांगपाक विचारलें सांग पळय म्हाका
कामां नाच तर ते MG ऑफिसांत कामाकूच ना. एकलोच आशिल्लो हांव, रत्नाकांत मार्दोळकार, आनी मागीर ताणें एक चली घेतिल्लें. हांव कितें पळय तेजेच प्रोजेक्टाक भोट घेता लागून तेच ऑफिसांत आशिल्लें. आनी ऑफिसांत आमचे कोण नाशिल्ले. आनी आमच्या ऑफिसांत कसलोच वेव्हार जायना. फक्त थंय आमी मिटिंगांतले येता. ओके, थँक्यू.